करताना मी श्री मंगलाचरण सांगून स्टार्ट करूया. मंगलाचरण सांगू येत सची विमलाबाई माताजी. माताजी तुम्ही सांगेत. हरे कृष्ण. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदाङ्कितं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं कृष्णस्य श्रीरूपसाग्रजात्मं रघुनाथं वीतं तस्य सजीवं सद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्विताश्रम. नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनीति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. ओम नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती नामिने. श्री वृषभानुस्थिते देवी दयिताय कृपा कृष्णाभ्ये कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः. माधुर्याज्वल प्रेमाढ्य श्री रूपानुग्रह भक्तिद श्री गौर कारुण्य शक्ति विग्रह नमोस्तुते. नमस्ते गौरवाणी श्री मूर्तये दीनतारिणि रूपांग विरुद्धाप्य सिद्धांतदांतहारिणे. नमो गौरा किशोराय साक्षाद् वैराग्यमूर्तये विप्रालंबं रसोबोधे पदा भुजं ते नमः. नमो भक्ति विनोदाय सच्चिदानंद नामिने गौरशक्ति स्वरूपाय रूपाग्रवरायते. गौरविभव भूमेस्य निर्दिष्ट स्वजन प्रिय विष्णव सर्वभौम श्री जगन्नाथाय ते नमः. वनज कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धु एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो महावदनाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरातिपे नमः. पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताभ्यं नमामि भक्तशक्तिकं. हरे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्ते. जयतं सुरतापाङ्गुरु मम मन्दमतिर्पते मत सर्वस्य पादाम्बुज राधा मदन मोहना. अभिद्वेदयो दिवेद्य वृदारण्य कल्पद्रुवा मध श्रीमद् रत्नागर सिंहासनस्य श्रीमद् राधाशील गोविंद देव प्रेष्ठारिं सेवमासा स्मरामि मनसा स्मरामि. श्रीमन्त्रसारसारम्भे वंशी तटस्थिते कृपान्वेणी सन्मेरेणि गोपीर्गोपीनाथ श्रेयेत्स्तनम्. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुस्तुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी तुमचे खूप खूप धन्यवाद. आता श्री शिक्षाष्टकम सांगू का भारती माताजी येत. माताजी तुम्ही स्टार्ट करेत. हरे कृष्ण. श्री चैतन्य महाप्रभु विरचित श्री शिक्षाष्टकम. चेतो दर्पणमार्जनं भवमहादावाग्निर्वापणं श्रेयः कैरवचन्द्रिका वितरणं विद्यावधूजीवनम्. आनन्दाम्बुदिवर्धनं प्रतिपदं पूर्णामृतास्वादनं सर्वात्मस्नपनं परं विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम्. नाम्नामकारि बहुधा
निज सर्वशक्तिः तत्रार्पिता नियमितः स्मरणेन कालः एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवम् ईदृशम् इह जनिन अनुरागः तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानेन मानदेन कीर्तनीय सदा हरिः न धनं न जनं न सुन्दरीं कवितां वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनि ईश्वरे भवतात् भक्तिः अहेतुकी त्वयि अयि नन्दतनूज किङ्करं पतितं मां विषमे भवाम्बुधौ कृपया तव पादपङ्कज स्थितधूलिसदृशं विचिन्तय नयनं गलदश्रुधारया वदनं गद्गदरुद्धया गिरा पुलकेर्निचितं वपुः कदा तव नाम ग्रहणे भविष्यति युगायितं निमेषेण चक्षुषा प्राव्यशायितं शून्यायितं जगत्सर्वं गोविन्द विरहेण मे आश्लिष्य वा पादरतां पिनस्तु माम् अदर्शनान् मर्महतां करोतु वाम् यथा तथा वा विददातु लम्पटु मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्णा. तुमकां धन्यवाद माताजी. विमला माताजी आणि भारती माताजी दोघांके धन्यवाद सांगतास. आज आम्ही आईच्या श्री शिक्षाष्टकम क्लास स्टार्ट करया. आव पुरोजनाक आता जॉईन जरल पुरोजनाक पुनर्स्वागत सांगून आईच्या प्रोग्रामाक भगवत पुराण कोंकणी टीमा तुला स्वागत सांगतास. आज आम्ही श्री चैतन्य महाप्रभून बरयलेल्या श्री शिक्षाष्टकमाच्या 7 श्लोकाच्या लास्ट 2 लाईन शिकू वतसची. आव एक पंत 7 श्लोक सांगता. युगायितं निमशेन चक्षुषा प्रव्रशायितं शून्यायितं जगत् सर्वं गोविंदा विरहेण मे. पहिली समारा तुम्ही पुरजन ऐकल्यांची हिज ग्रेस माधव शरण प्रभुजी यांनी बारी चंद करून फर्स्ट 2 लाईन आमका सांगून दिलेलं असं. प्रभुजीन सांगितलं एक मेन पॉइंट कसं म्हळारी आम्ही पुरजनांना सकाळीची देवाला हरे कृष्ण महामंत्र सांगू का म्हणाल्या प्रभुजीन सांगितलं असं की त्या म्हणारी आम्ही ब्राह्मी मुहूर्तारी आमगेल्या हरे कृष्ण महामंत्र सांगलारी आमका डिस्ट्रॅक्शन होऊन असता आमगेल मन तांतूची एकाग्रतेरी आमका सांगू जाता म्हणाले प्रभून सांगितलं असं. तशीची प्रभुजीनं युगायितं निमशेन चक्षुषा प्रव्रसायत्यम ताज्या मिनिंग आमका अशी सांगून दिलेलं असं. त्यांनी आमका गोपिका तांगेल्या कृष्णा वयर आशिल्ल्या प्रेमा विशयारी त्यांनी आमका एक्झाम्पल दिवन सांगितलं असतं. कसं म्हळारी गोपिका त्यांनी एक पंत दोळो मुच्छून ओपन करताना तांका एक युग जलावरी जातशील ते कृष्णा लुडगा सारी म्हणून. तशीची कृष्ण कशी रेसिप्रोकेट करतशील म्हळारी राधा राणील प्रेम तिथले राधा राणीक ते प्रेम चढ जात आशिल्लें. कितले रेसिप्रोकेट करता तितले चढ जात आशिल्लें. तशीची कृष्णाले ताका विप्रलंब प्रेम म्हणलं विषय प्रभुजीनं सांगून दिलेलं असं. आणि तशीची चैतन्य महाप्रभुजील विषय त्यांनी कसं सांगेल म्हळारी या 2 लाईनांतू तांका एक क्षण श्री कृष्णाला उडगा सेनी जालारी तांगेल दोळ्यातुल्यान उद्दा येत आशिल्लें म्हणून. तशी आम्ही पुरे कितले कृष्णा सेवेंतू भाग घेताची तितले लायक कृष्णाल प्रेम केदनाय आमगेल वैरी उणी जायना आणि आमगेल सदा रक्षण करता म्हळाल्या प्रभुजीन आमका भारी चंद रितीरी सांगून दिलेलं असं. आज ही नेक्स्ट 2 लाईन आमका चंद आमका सांगून दिवच्या येतसची. हर ग्रेस रुक्मिणी प्रिया माताजी हानी डिसिपल ऑफ हिज होलीनेस भक्ती राघव स्वामी महाराज अंगेल्या कार्मिक नाव रूपा सुरेश म्हणू आणि 18 वर्षुल्यानं इस्कॉनांतू सेव करतसची. अंगेल्या आणि अंगेल ट्रेन शी ट्रेन्ड अंडर हिज ग्रेस गोविंदराम
रामदास प्रभुजी गोविंद मामांनी तांकां ट्रेन केलेलो आसा. तशीच हांगेल्या भक्तिशास्त्रांतू मायापूर इन्स्टिट्यूटांतल्यान तांगेले कंप्लीट कोर्स केलेलो आसा. आनी आनी विष्णू सहस्रनाम आनी भगवद्गीता क्लासेस सुमार कडेन दिताची. तशी आनी आमगेल्या वायब्रंट स्पीकर जावन आसाची तांणी अँकरिंगय केला आनी तांणी आमकां मस्त क्लासेस काडलेले आसा भगवद्गीतेचे आनी विंगडाची पुरा. तशीची हांकां दोग जाण धूव आसा, शुद्ध तत्वा देवीदासी आणि निवेदिता म्हणून त्यांनी दोघे कृष्णा कॉन्शियस आसाची. आम्ही पुरो जणांना आता हरे कृष्णा महामंत्र सांगून माताजी का वेलकम करया. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा माताजी, ओवर टू यू. हरे कृष्ण गायत्री माताजी, मस्त हरे थँक्स तुमका, धन्यवाद सांगता सर. हरे कृष्णा. आता मी शिष्टाष्टकमाची क्लास सेशन स्टार्ट करूया. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. नमो ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिने इति नामिने. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः. हरे कृष्ण कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. मिगेले परम आराध्य भक्ति राघव स्वामी महाराज तंगेल आश्रय ग्रहण कोरनु. भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद तंगेले तंक वंदन कोरनु. हृदयपूर्वक तंका कृतज्ञ समर्पण करता. तंगेल निमित्त आजी आम्ही श्री श्री चैतन्य चरितामृताचे मुकुटमणी जावन आशिल्ले शिष्टाष्टक श्रवण करूं मेळटा आमकां. भागवत पुराण टीमाक हांव धन्यवाद सांगता की म्हाका हांगा आशिल्ल्या वैष्णवांक सेव करूंक चान्स दिला तांणी. हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सक्कड वैष्णवांगे लागीं आशीर्वाद घेता. मागतास आयची सेशनांतू श्री कृष्ण मिगेल करेन आमी सगळ्यांनी प्युरिफाय जावची तसले महाप्रभुले ग्लोरिफिकेशन करची तशी जावो म्हणून मिगे शिक्षा गुरु जावन आशिल्ल्या गोविंद राम प्रभू तांकांय दंडवत प्रणाम करतास. आता वास्तविक संगती कसं म्हळ्यार एक महाराज सांगताची आम्ही प्रिचिंग करचे, आम्ही दुसऱ्या खातीर करची नाही. आम्ही प्रिचिंग आम्ही राधाकृष्ण प्रित्यर्थ कार्य करचे म्हणून. आणि मिगेल तसले एक साधारण साधकाक विंगडांक उद्धार करची तसले सामर्थ्य ना. त्या मिगेल एक मिथ्याहंकार म्हणून लक्षण म्हणून हांव लेखता. तांणी महाराज सांगताची एक मुक्तात्माक मात्र विंगड एक मुक्त बद्धात्माक मुक्त करू साध्य शिवाय एक बद्धात्माक आनी एक बद्धात्माक मुक्त करूक साध्य ना म्हणून सांगून. तशी आता तुमगेले सकड जनाले गुरुजनांक हांव वंदन करून तुमगेले भितर आशिल्ल्या परमात्माक प्रसन्न करूक हांव प्रयत्न करता. शिष्टाष्टकम पळोवचे फुडें आमी श्री श्री चैतन्य महाप्रभू लेख पास्ट टाइम ऐकुया. महाप्रभू तांगेल्या बाल्यकालांतू निमाय पंडित म्हणून तांणी प्रसिद्ध जावन आशिल्लींची. त्या वेळारी तांणी व्याकरणांतू एक संस्कृत व्याकरणांत एक बुक बरयताची. तसलीच एक बुक तांगे फ्रेंड जावन आशिल्ली रघुनाथ बरयता. तशें आसतना रघुनाथाक आपणान बरयलेले बुक कोणेय वाचिनाची, निमायेन बरयलेले बुक मात्र सकडे वाजिताची म्हूण एक बेजार आसता. एक दीस तांणी दोगय बोटारी बैसून वता आसतना निमाय रघुनाथा लागीं निमगिता, तुगेल मनांत कसं बेजार आसवे म्हणून. तेदना रघुनाथ सांगता तुगेल बुक्का निमित्त मिगेल बुक कोणेय वाजिनाची म्हणून. त्या वेळार निमाय तागेले बुक काणू नईन उडयता आनी सांगता बेजार कोर नाका, आज दाखोवन सकडेय तुगेले बुक वाजिताची म्हणून समाधान करता. तशी महाप्रभू तांगेले बाल्यकाला दाखोवन स्वार्थ ममकार म्हणून तांकां नाशिल्ले आनी तांगेल्यांतू आमकां जीवदया म्हळ्यार जिवात्माक उद्धार कोरका, अनेकल्या खुश दिवका, आनंद दिवका म्हणून तांणी
ट्राय करता आशिल्ली, प्रयत्न करता आशिल्ली. तशी महाप्रभून बरयलें एक बुक ना जाता. मागीर तांणी कसनय बरयले ना. कृष्णदास कविराज गोस्वामी तांणी तांगेले 95 वर्सारी बरयलें हें श्री श्री चैतन्य चरितामृत अंतू श्री श्री महाप्रभून तांगेले मुखारविंद ಅದಕ್ಕೊಂದು सांगिल्ले तसले शिष्टाष्टक तेजे 8 श्लोक आमकां पळोवचा मेळटा. हे चैतन्य चरितामृत तत्वप्रधान जाल्यारी श्रील वृंदावन दास ठाकूर तांणी बरयलें चैतन्य भागवत म्हूण आसा तें लीला प्रधान जावन आसा. कविराज गोस्वामी तांणी ह्या शिष्टाष्टकमाचे 8 श्लोक कोण प्रतिदिन वाचिताचकी तांगेले तांकां श्रीकृष्णा वयरी प्रेम भक्ती दिने दिने वाडता म्हणून सांगिल्लें आसा. तशें जावन श्रील प्रभुपादा तांणी आमकां हे 8 श्लोक केन्नाय सांगची तशी केला तांणी. शिक्षा म्हळ्यार इन्स्ट्रक्शन म्हणून शिष्टाष्टकम 8 नमुन्याचे इन्स्ट्रक्शन तांणी आमकां दिल्लेलें आसा. श्रीमन महाप्रभू तांणी नदिया ग्रामांत आसतना तांणी संस्कृत टीचर जावन आशिल्लींची. तांगेले 24 वर्सार तांणी संन्यास घेवन पुरी वताची. मागीर 6 वर्स तांणी प्रीच करताची. सकट कडेन भोवून तांणी प्रीच करता आसताची. तांणी तांगेले आयुश्याचे लास्ट 12 वर्स गंभीरा म्हळ्या जाग्यार आशिल्लींची. त्या वेळार तांणी सात्विक अष्टविकार भावांत आसताशिल्लींची. मेटिरियल जगत्यांत ताका या सात्विक अष्टविकार भावाक एब्सोल्यूट मॅडनेस म्हणून सांगताची. त्या वेळार तांकां ही वॉज अ मॅड मॅन अँड ऑल एसोसिएट्स वेर मॅड म्हणून सांगताशिल्लींची. मात्र न्ही आनी तांगेले मिशन मेक अदर पीपल मॅड म्हणून सांगताशिल्लींची. महाप्रभू तांणी रामानंदराय आनी स्वरूप दामोदरा लागीं सांगताशिल्लींची की हे मॅडनेस आमकां मात्र तुकोवन घेवच्या साध्य जाता. असल परिस्थितीर तांगेल मुखारविंदा दाखोवन आयिल्ले हे 8 श्लोक. शिष्टाष्टकमा वयरी भक्ती विनोद ठाकूर तांणी भजन रहस्य म्हणून एक बूक बरयला. तांणी तांगेले सक्कट बुकांत सांगला जगत्याचे सक्कट सिद्धांत हे 8 श्लोकांत आमकां पळोवचा मेळटा म्हणून. द्वापर युगांत कृष्णा अवतारो समाप्ती जातरी 5000 वर्ष नंतर हे कलियुगांत श्रीमन महाप्रभू आचार्य रूपार येता आणि जगन्नाथ रूपार आशिल्ले कृष्णाक आपणार प्रेम स्वीकार करी म्हणून सांगता. ताका जगन्नाथपुरीक विप्रलंब क्षेत्र म्हणटाची आणि ताका गुप्त वृंदावनय म्हणून सांगताची. चैतन्य महाप्रभू कृष्णाल अवतार जाल्यारी आचार्य जावन कशी प्रेम भक्ती कोरेत म्हणून आमकां सांगून दिला तांणी. आचार्य म्हळ्यार तांणी सांगिल्ली इन्स्ट्रक्शन तांणी आचरण करून दाखोवन मागीर जनांक तांणी प्रचार करचे. आता शिष्टाष्टकमाचे फर्स्ट श्लोकांत हरिनाम संकीर्तन कशी प्युरिफाय करता आमकां ताचे वैभव कसं म्हणून आमी आयकलेलें आसा. तशी दोन्ही श्लोकांत बद्धात्म कशी ते नामजप आणि संकीर्तना वयरी अरुची दाखयता रुच असना ताका म्हणून ते आमी आयकलेलें आसा. तशी 3rd श्लोकांत बद्धात्माक ह्युमिलिटी टॉलरन्स रेस्पेक्ट तशें लक्षण आयल्यार ताणें तागेले स्पिरिच्युअलिटींत एडवान्समेंट कोर म्हणून ते आमी पळयलेलें आसा. जाल्यार 3rd श्लोकांत आमी एक पळोवका म्हळ्यार नेल्सन मंडेला मागीर मदर तेरेसा मागीर गांधीजी तांकां पुरो ह्युमिलिटी टॉलरन्स पुरो आशिल्लें जाल्यार तांकां कृष्ण भक्ती मेळ्ळी ना. इते म्हळ्यार त्या श्लोकांत तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेन कीर्तनीय सदा हरी. कडे लास्ट एक वर्ड आसा कीर्तनीय सदा हरी ते तांणी करनी. तशें जावन तांकां प्रेम भक्ती मेळ्ळी आशिल्लें. ह्युमिलिटी आसल्यार पावना ताजोटूच आमी कीर्तनीय सदा हरी केल्यार मात्र आमकां कृष्ण भक्ती मेळूंक साध्य आसा. 4th श्लोकांत धन जन आणि सुंदरी लोटो आमी एसोसिएशन दवरून ज म्हणून तांणी इन्स्ट्रक्शन दिताची. तशीच 5th श्लोकांत बद्धात्म सांगता म्हाका हांव बद्धात्म जावन आसा म्हाका हातूंत दाखोवन रक्षण करी म्हणून मागून घेता. तशी 6th 25 श्लोकांत नामजपाचे संकीर्तनाचे फल
ನಯನಂ ಗಲದಷ್ಟು ಧಾರೆಯ ಬದಾಮಿ ಸಂಕೀರ್ತನ ನಾಮ ಜಪ ಸಿನ್ಸಿಯರ್ಲಿ केल्ली म्हूण जाल्यार खंडीत आमकां नयनम गलदಷ್ಟು ಧಾರೆಯ येवचें असाध्यस म्हणून त्यावेळी आमी आयकलेलें आसा. आता 7th श्लोकान तो साधक आशिल्लो तो सिद्ध अवस्थेर पावता. सिद्ध अवस्थेर पावतना साधक जावन आसतना ताका आशिल्लो उद्वेगो विषाद पुरा ताका दैन्य जावन ट्रान्सफॉर्म जाता. आमी आतां शिष्टाष्टकमाचे 7th श्लोकांत आसाची. युगायितं निमेषेण चक्षुषा प्रावृषायितं शून्यायितं जगत् सर्वं गोविंद विरहेन मे. हे गोविंदा, तुगेल विरहाचे एक एक क्षण युगावरी म्हाका भास जातास. मेगेल नेत्र निरंतर अश्रुधारी करतास. हे तुगेल सेपरेशना निमित्त हे जगत्य शून्य जावन दिसतास. म्हळ्यार शून्य म्हळ्यार म्हाका तुच्छ जावन दिसतास म्हणून अंतू आमकां पळोवचें मेळटा. हे श्लोक चैतन्य चरितामृत अंत्यलीला चॅप्टर 20 चॅप्टराचे 39th श्लोक. त्यांची चॅप्टराचे 41 श्लोक सांगता गोविंद विरहे शून्य होयला त्रिभुवन तुषानले पोदेजेन नायाय जीवन म्हणून. तुगेल विरहा निमित्त म्हाका त्रिभुवन 3 जगत्य शून्य जल्ला. मात्र न्ही हांव मंद मंद अग्नींतू जळ्ळावरी म्हाका अनुभव जातास. गोविंद विरहेन मे हे खंयची नमुन्याचे प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार साधारण मिगेल तसं साधकाक अचीव करूं साध्य ना जाल्यार ते अर्थ कोण घेवच्याक प्रयत्न करका आनी ते आमगेले लायफाचे गोल जावका. श्रीला प्रभुपाद तांणी सांगताची आवर मेथड ऑफ वर्शिप इज लव इन सेपरेशन म्हणून. खंयच्याय संप्रदायांतू हे मेथड पळोवच्याक आमकां मेळना. मध्वगौडीय संप्रदायांतू मात्र पळोवचें मेळटा. शून्यायितं जगत सर्वम ह्या श्लोकांतू डिवोटी सिद्ध अवस्थेर कसो अनुभव करता म्हणून आमकां पळोवचें मेळटा. शून्यायितं जगत सर्वम म्हळ्यार ह्या जगत्यांतुले सर्वय तुच्छ जावन फील जाता. म्हळ्यार डिटॅचमेंटाचे अनुभव जाता. कृष्णा एब्सेंसारी काल युग युगचे तशी आमकां फील जाता. युग युग चमकल्यावरी फील जाता. कसलेय विशयांत आमकां रुच आसना. वैष्णव जन सांगताची कृष्णान तिले वृंदावन धाम ताई डेजर्टशी आमकां फील जाता म्हणून. भक्ताक तागेल वैरी ताका त्या परिस्थितींतू इंटरेस्ट ना जाता. भक्ती विनोद ठाकूर सांगताची ह्या परिस्थिती आमी तो नाही अमारनाथ म्हळ्यार हांव मेगेले ओनर न्ही म्हूण दिसता. म्हळ्यार मेगेल देहा वैरी शरिरा वैरी म्हाका इंटरेस्ट आसना. ते कशें म्हळ्यार परमात्माले आसक्ती चड जाल्यार तशी विरहाचे अनुभव जाता. आमी भक्ती केल्या निमित्त आमकां भगवंता वयर असल नमुन्याची आसक्ती येनी म्हूण जाल्यार आमी चिके सिरियसली आलोचन करपा जाता. साधना स्टेजार आसतना साधकाक एक पटी भक्ती करूंक मूड आसना. आज नाका आमी फाय करुया फाय पळया मन आयल्यार ते आमकां एडवांसमेंट खंडीत साध्य जायना. आमी बियॉन्ड अवर मूड वचून दृढ जावन भक्ती केल्यार स्पिरिच्युअल इमोशन्साचे अनुभव जाता. जाल्यार ते साधका स्टेजार आमी ते केले आमकां अनुभव आयले म्हूण जाल्यार ते क्षणीक परमनंट जायना. ते बद्ध जीवान ते फिलिंग्स प्रोड्यूस करूं जायना. कृष्णाले मर्सी आनी आमगेले प्रयत्न आसल्यार ते साध्य जाता. ते एक वाक्य आसता यू फायंड वॉट यू आर लुकिंग फॉर म्हणून. तशी आमकां जाय जाल्यार आमकां मेळका जाल्यार आमी एफर्ट घालूंक जाता. सनातन गोस्वामी तांगेल बृहद भागवतामांतू कृष्ण आनी नारद महर्षीले संवादांतू कृष्ण नारद मुनीले सांगता परम पुरुषाले दाखून सेपरेशन आसता ते म्हळ्यार फॉरेस्ट फायर मात्र न्ही दावाग्नी मात्र न्ही ते अति दुःख आनी शोक दिता म्हणून मिगेले भक्ताक अति दुःख आनी शोक दिता म्हणून तांणी सांगताची. तशीची रूप गोस्वामी तांगेल पद्यावलींत सांगताची राधा राणी कृष्णा लोटू मीट जावच्याक इच्छी पावतकी सेपरेशन म्हणून निमगिल्यार राधा राणी म्हणटकय सेपरेशन इच्छी पावता. कित्या म्हळ्यार कृष्णा लोटू मीट जातना राधा राणीले ओट्टू एकू कृष्ण आसता. जाल्यार सेपरेशनांतू राधा राणीक सृश्टींतू सक्कडे कृष्णशी दिसता. तमाल वृक्ष पळयल्यार कृष्णार उडगास येता. कमला फूल पळयल्यार तागेल उडगास येता. मोड पळयतना पिकॉकाल फेदर पळयतना
तशी तागेल उडगास येता कसं शब्द ऐकल्यार पुरो तागेले कोळेलाची उडगास येता अशी सर्वम कृष्णमयम जगतशी दिसत तिका तशीची सेपरेशनाचे अनुभव करचे एडवान्समेंटाचे एक फर्स्ट स्टेप म्हणून येता आम्ही साधका स्टेजार हांव इतली साधन करता म्हूण आमी लेखल्यारी इतली केले हांव इतली क्लास करता इतली प्रीच करता इतली करता म्हूण लेखल्यारी ते आमगेले फॉल्स इगो म्हूण आमी लेखूयच इता म्हळ्यार आचार्याल दयेनाची आमी ह्या पोजिशनार येवन पावन आसताची तसं आसतना एक कोणा लागीं एक 10 रुपये तागेले 10 रुपये मात्र आसा म्हूण आमी लेखल्यारी तो 10 रुपये घेवन तो सगळो दीस घेवन भोंवता ते म्हळ्यार 10 रुपये आसा म्हगे लागीं 10 रुपये आसा म्हूण सांगून त्यांची 1 लाख रुपये आशिल्लो तागेले 10 रुपये आसा म्हणून सांगून भोंवना इता म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक गोत आसा तागेले 1 लाख रुपये आसता तागेले 10 रुपये आसा म्हणून तशीची एक रियल वैष्णव जालोलो एक शुद्ध भक्तू इतले कृष्ण प्रेममय बुड्डून आसता की म्हळ्यार तो बाह्य जगत्यान तो तागे शो ऑफ करूं वचना हांव आता द्वारकांतो कृष्ण आणि राधा राणी कतिरी दोळा उद्दा काढता असता तशीची राधा राणी वृंदावनांतो कृष्णा लुडकास काणो विरह ताप अनुभव करता तांणी ताजी मुखा मागीर थोडे काळ नंतर सूर्यग्रहणा टायमारी कुरुक्षेत्र भूमींतू राधा कृष्णाल मिलन जाता त्या वेळारी तांणी मिलन जाल्यारी तांणी ते विरहाग्नीचे दुःख अनुभव करताची सेपरेशना दुःख तांणी मेळ्ळ्यारी तांणी ते दोळ्या उदक काणूच तांणी ते मिलनाचे एन्जॉय करताच मिलन चैतन्य महाप्रभू तांणी जगन्नाथपुरींतू असतना गरुड स्तंभार चोवणू जगन्नाथाले दर्शन करता आशिल्लीं तांणी जगन्नाथाले मागता आशिल्ले हे जगन्नाथा एक पटी मिगेल वयर एक ग्लान्स घाली म्हूण दोळ्या दाखून अश्रुधार काणू म्हणटा आशिल्लींची श्रील प्रभुपादा तांणी नेक्टर ऑफ डिवोशनांत सांगताची crying is necessity just cry for krishna your life become perfect म्हणून श्रील प्रभुपादा तांणी सांगताची one should learn to cry for the lord हे एक स्मॉल टेक्निक तुम्ही शिकू का म्हणून प्रभुपादा तांणी सांगला तांतू नेक्टर ऑफ डिवोशन ताका लौल्यम म्हणून सांगताची ते आम्ही शिकू का देवाल कधी रोजच्याक शिकू का भक्ती विनोद ठाकूर सांगताची ट्रू टियर्स फॉर कृष्णा इज ग्रेट वेल्थ ऑफ डिवोटी म्हणून म्हळ्यार बदच देवाल खातीर रडलो म्हण जालतो तागेले ते सगळी जीवमानाचे संपत्त म्हणून आमी लेखू येता विनोद आनी भक्ती विनोद ठाकूर तांणी सांगताची म्हाका ते सुलेबर मेळू साध्य ना देवा इता म्हळ्यार माय आयज आर ड्राय लायक डेजर्ट मागे दोळ्यांत उदक ना मू हांव कशी तुगेले खातीर रडचें आम्ही परमात्माले प्रार्थना करका आमके हे संपत्तू दी म्हणून हे मेळ्ळ्यारी जगत्यान तुले सकट संपत्तू मेळ्ळ्यावरीची सो इनर इमोशन्स फॉर कृष्णा ग्रॅज्युअली डेव्हलप जाल्यारी स्पिरिच्युअल लाईफ मुखार वच्चाक साध्य आसा एक भक्तान क्वेश्चन कोरेत आम्ही ते अनुभव म्हळ्यार शून्यायतम जगत सर्वम ताजे खातीर प्रार्थना कोरयत देवा लागीं म्हळ्यार साधकान साधन करतना ते इम्पॉर्टंट म्हूण लेखचानच कित्याक म्हळ्यार हे अनुभव जाय म्हूण भगवंता लागीं प्रार्थना करचे बदलाक आमकां तसल इमोशन्स येवका म्हणून अहेतुकी भक्ती दी म्हणून प्रार्थना केल्यार इमोशन्स चड जाल्यार तशी ऑटोमॅटिकली आमकां ते प्रेम भाव त्या पुरा अनुभव जावचे साध्य आसा असले इमोशन्स जाय जाल्यार भक्ती रसामृत सिंधूंतू रूप गोस्वामी तांणी सांगला अव्यक्त कालत्वम म्हळ्यार टाइम वेस्ट करू ना भक्त जलालांनी टाइम वेस्ट करू ना उत्कंठता म्हळ्यार तीव्र इच्छा ईगरनेस टू हियर अबाउट कृष्णा विरक्ती मेटेरियल वर्ल्डा दाखून डिटॅचमेंट हे पुरा आमी प्रॅक्टिस करका आमी साधक जावन हे इमोशन्स डेव्हलप कोरयत जप करतना हे देवा म्हाका केदन सिन्सियरली जप करूंक टेस्ट येता हांव डिवोटी वरी ऍक्ट करता जाल्यार मेगेलान तूं डिवोटी क्वालिटीज ना देवा तूं मिगेल वयर अनुग्रह केल्यार हांव ते प्रेम प्राप्त करूं जाता म्हणून आमी मागूं येता आमी जप करतना आमी कृष्णा लोटो आसची म्हणून आमी इमॅजिन करताची जाल्यार कृष्णा लोटो रियल रिलेशनशीप बिल्डअप करूं आमकां साध्य जायना श्रील प्रभुपादा तांणी सांगताची कृष्णाले उडगास काणू
केदना हांव तळमळेचें म्हळ्यार कित्तान उडकास काण केदना हांव तळमळेचें म्हूण आमी त्या फिलिंग्सारी जप केल्यारी गोविंद विरहे नमे त्या वाक्य लायफान तूं एप्लाय केल्या वरी जाता म्हूण तांणी सांगताची. आतां प्रभुपादांनी सांगला चॅन्ट अँड बी हॅप्पी म्हणून जाल्यार एक भक्तू जप करतना स्पिरिच्युअली डिससॅटिस्फॅक्शन असल्यार त्यांची तागेले रियली ब्लिस म्हणून त्या आमकां मुखार पळोवच्या मेळटा इत्याक म्हणून. आतां आमी श्रीमद भागवतमांतू शून्यायतम जगत सर्वम गोविंद विरहे नमे ह्या काही पुरो पळोवच्या मेळटा. मस्त कडेन पळोवच्या मेळटा आमकां. मस्त कडेन म्हळ्यार सकळ नमुने अशी तांणी पुरा भागवत जन तांणी पुरा जनी शून्यायतम जगत सर्वम गोविंद विरहे नमे आशिल्लींची आमी पळोवत जाल्यार प्रियव्रत महाराजो मागीर ऋषभदेव मागीर भरत महाराज भरत मुनी तांणी सकळे तांगेले सगळे चक्रवर्ती सम्राट जावन आसल्यार तांकां ते एक आमगेले कर्तव्य म्हणून तांणी सांगून ते एक साम्राज्य तांणी आळवले शिवाय तांकां ते मुखारसून व्हरूंक इच्छी नाशिल्ले जाल्यार आमगेले कर्तव्य म्हणून करताचे आनी एट द सेम टायम तांगे चेडवांक ते भार दिताची आनी त्या वेळार तांणी उठान रानां वताची आशिल्लींची. म्हळ्यार तांगोत तशिल्लें जगत्य तुच्छ आनी आमी त्या गोविंदाल विरहान तुची आमी मुखारसून जीवन काडका म्हूण सांगून. आतां एक दोन इन्सिडेंट आमी भागवतामांत पळया. एका स्कंदाचे 6th चॅप्टरांत नारद महर्षी तांगेले पूर्वजन्म वृत्तांत तांणी व्यासदेवा लागीं सांगतना आपण एक दासीपुत्र जावन आशिल्लो. त्या वेळार तांगेले आवसो दासी जावन काम करता आशिल्ली. तांकां एक दीस मुक्तात्माले सांगू जाता तांगेले गांवांत मुक्तात्मा ते साधू जन येताची. अशी आसतना तांगेले आवसो तांगेले सेव करूं वता. त्या वेळार तांणी तांगेले ओट वताची. अशी तांगेले ओटू आसतना तांगेले मुक्तात्मा सांगू जाल्या निमित्तान तांगेले निमित्त श्रवण करूं मेळटा. अशी थोडे दिसान तांगेले अम्माले देह त्याग जाता. मस्त हानी मागीर थोडे दिसान तांणी मस्त रानांतू गांवांतू पुरा पास जावन वताची अशीची. तशी मागीर एक दीस तांणी एक कडेन बैसून परमात्माले ध्यान करताची. तांकां मुक्तात्माले संगू मेळ्ळे निमित्त आनी तांगेल मुखारविंदा दाखून तांणी श्रवण केले निमित्त परम पुरुषाले ध्यान करूं तांकां साध्य जाता. एका स्कंदाचे संचाध्यायाचे 16 श्लोक सांगता ध्यायश्चरणांबोजम भाव निर्जित चेतसा औत्कंठ्य श्रुत कलाक्षस्य हृदयासिन्मे शनैर्हरिः. भगवंताले चरणकमला वैरी प्रेम भावारी ध्यान केले निमित्त दोळ्या दाखोवन तांगेले अश्रुधार येतकय आनी हृदयांतू परम पुरुष तांकां पळोवचा मेळ्ळो. हे नयनम गलदश्रुधारया ताचे एक घटन म्हणून सांगू येता. श्रील प्रभुपाद तांणी त्या श्लोकाच्या बळपटान सांगताची आमगेले अनर्थ नाश जातना भगवंताल विशयांतू निष्ठे उत्पन्न जाता आनी त्या भगवंताल वैरी तीव्र जावन आसक्ती येवन भाव आनी प्रेमाचे हंत पावच्या साध्य जाता. त्या वेळार भक्ताक तीव्र जावन भगवंताला दाखोवन सेपरेशनाचे अनुभव जाता. गोविंद विरहे नमे आमी भगवंता लागीं चमकले तशी आमकां तागेले दाखोवन सेपरेशनाचे अनुभव जाता. त्यांची श्री नारद महर्षी अनुभव करता. त्या वेळार भगवंत सांगता तू तुगेले जीवनाचे सकड कामने दाखोवन मुक्त जाता. म्हळ्यार तुका हे जगत्या दाखोवन डिटॅचमेंट मेळटा. हे पक्क परिस्थिती री भक्ताक शून्यायतम जगत सर्वम अनुभव येवच्याक साध्य. अनेक घटन पळोवच्या मेळटा. चक्रवर्ती सम्राट जावन आशिल्लो परीक्षित महाराजो श्री शुकमुनीले वचन श्रवण केले निमित्त परम पुरुषाल वैरी अतीव आकर्षण जालें ताका. आनी परीक्षित महाराज चक्रवर्ती जावन आसल्यार तो विरुडाम म्हळ्यार डीप जावन आशिल्ले ते तागेले व्यामोह आनी भौतीक जगत्यांत तागे ओट आशिल्ली ममता ममकार पुरा काण उडोवच्याक ताका साध्य जालें. शून्यायतम जगत सर्वम परमात्माले लीले श्रवण केले निमित्ती तो 7 दीस ताईं अन्न आहार घेनाशी परमात्माले श्रवण लीले श्रवण करूं साध्य जालें ताका. ते आत्माजाय सुतागार पशुद्रविण बंधुषु राजे चावि कले नित्यम विरूढां ममतां जहो. हे जगत्य तुच्छ शून्यायतम दिशा सूर जालें ताका.
म्हणून गोविंद विरहेन मे भगवंतूची मिगे सर्वस्व त्याशिवाय मिगे जीवन शून्य म्हणून ताका मना गेल्ले म्हणून सुतपुराणिकांनी परपटांतू ते तंतू आमकां पळोवच्या मेळटा. तशीची ब्रह्मसंहितेंत ब्रह्मदेवान सांगला प्रेमांजन जुरित भक्ती विलोचनेन म्हणून संत सदैव हृदयेषु विलोकयंती. एक शुद्ध भक्तू केदनाय भगवंताले दिव्य प्रेमाचे अंजन घालनोची तो हृदयांत भगवंता पळयता. म्हळ्यार आमी प्रेमांत बुड्डून आसल्यारी आमी केदनाय भगवंताले ध्यान कोरयत ताका हृदयांत पळोवच्या मेळटा तो म्हणून भावभक्तीचे एक लक्षण ब्रह्मसंहितेंत आमकां पळोवच्या मेळटा. तशीची श्रीनिवासाचार्य तांणी विरचित षड्गोस्वामी अष्टकाचे 4 श्लोकांतो त्यक्त्वा तूर्णमशेष मंडलपति श्रेणीं सदा तुच्छवत् भूत्वा दीन गणेश का करुणया कौपीन कंताश्रितौ गोपी भावरसामृताब्धिलहरी कल्लोलमग्नौ मुहुः वंदे रूप सनातनौ रघुयुगौ श्रीजीव गोपालकौ म्हणून आमकां पळोवच्या मेळटा. ह्या श्लोकांतो गोस्वामी जनांगेले लक्षण कसने म्हणून आचार्य तांणी सांगताची. भोग जीवन म्हळ्यार ऐहिक जगत्य तुच्छ म्हूण सांगून तांणी पूर्ण प्रमाणारी पूर त्याग करून संन्यास जीवन स्वीकार केला. षड्गोस्वामी तांणी एक साधकान पूर्ण रूपारी वैराग्ययुक्त जावन असुका म्हणून तांणी कौपीर्ण धारण करून जगत्याक आचरण करून दाखयले. तांणी गोपी भावारी श्री कृष्णाक सेवन करताची आणि ते प्रेम सागरांतो भक्ती रसांतो तांणी स्नान करताची. ह्या श्लोकांत आमकां शून्यायितम जगत सर्वम सिद्धांत पळोवच्या मेळटा. आता मुखारसून आमी ब्रजवासीले उदाहरण घेवची जाल्यार कालिया दमना वेळारी कालिया दमना काणी सगळ्यांकय गोत आसा. कालिया दमना वेळारी कालिया दमन जातना सकट ब्रजवासी लेखताची काली खंडित तामगेल कृष्णाक मारून घालता म्हणून. त्या वेळारी सकट ब्रजवासी कालिया मारनो कृष्णाक प्रोटेक्ट करू भायर सरताची. तांकां कृष्णा प्रेमा निमित्त तांगे जीवनाची तांकां तुच्छ जावन दिसता. आमकां कृष्ण शिवाय आमकां वांच जायना. तांगेल जीवनाचे हंगू सोडून तांणी कालिया मारूक वताची. जाल्यार तांकां बलराम समाधान करता. तांगेले परिस्थिती कशी म्हळ्यार तांकां कृष्णूची सर्वस्व जावन आसता. तशीची त्याची वृंदावनांतूची तशी थोडे टाइम नंतर कृष्ण मथुरा वच्चाक भायर सरता. त्या वेळारी सकट ब्रजवासींक एस्पेशली गोपी जनांगे लेगी हांव वापस येता म्हणून प्रॉमिस करता. हे आश्वासन दिले निमित्त तांणी ताका मथुरा वच्चाक सोडताची. कृष्णान वत्तरी तांगेल फिलिंग्स सेपरेशन इतली डीप आशिल्ले म्हळ्यार तांकां वांचाक साध्य जायना. त्या वेळारी ब्रजवासी तांणी एनी टाइम कृष्णा खातीर कसनय त्याग करू रेडी आशिल्लींची. तांणी कालिया लिलेन तांणी देह त्याग करूताय रेडी आशिल्लींची. गोपीजन लेखताची आमी आमगेल देह त्याग केल्यार कृष्णान प्रॉमिस केला आमगे वापस येता म्हूण सांगून. ताणें वापस आयले म्हूण जाल्यार ताका आमी नातल्यार मस्त बेजार जातले. तशें जावन आमी देह त्याग करूंक साध्य जायना. म्हळ्यार आमी करूं साध्य ना ते. तशें जावन कशी न्ही कशी आमी वांचून व्हरका. तशें जावन तांणी ते आमी वेदन भोगताची जाल्यार देह त्याग करनाची म्हणून तांणी लेखताची. गोपीजनांक हे देह त्याग करचे सुलभ आशिल्ले. बदल जावन पळोवच्या गेल्यार तांणी देह त्याग करीत आशिल्ले जाल्यार कृष्णाल विरहांत हे भौतीक जगत्यांत जीवन काडचे तांकां मस्त दुस्तर जावन आशिल्ले. तांणी प्रियतमा खातीर तांगेल्या जिवा पशी चड प्रीती केल्या तशी प्रियतमा खातीर तांणी राखचे आशिल्ले पळय तांकां तीव्र कश्ट जावन आसता. त्या फिलिंग सेपरेशनाचे तांणी ते फिलिंग्सांतू तांणी जीवन काडताची. मध्वगौडीय संप्रदायांतू मात्र आमकां हें पळोवचें म्हळ्यार आमी हे गोपी भाव आराधन करताची. तशें जावन गोपी तांणी प्रेमाचे एक साकार मूर्ती जावन आसाची. जेवेर स्वरूप होय कृष्णेर नित्य दास म्हळ्यार गोपीजन केदनाय कृष्णा दास जावनू अशाक प्रिफर करता आशिल्लींची. तशें आसतना आमी मुखार गोपी विशयाल पळोवत जाल्यार गोपी जनांक आमी गोपी जनांक इमिटेट करूनच जाल्यार आमी तांकां फॉलो करता. गोपी म्हळ्यार अर्थ कसो न्ही एक गोपनीय म्हणून सिक्रेट.
तांगेले डिवोशनांतू आमकां चारी नमुन्याचे सिक्रेट पळोवच्या मेळटा. गोपी जनाल डिवोशनांत भक्तींतू आमकां चारी नमुन्याचे सिक्रेट पळोवच्या मेळटा. ओनली डिझायर टू सर्व कृष्णा म्हळ्यार तांगेले डिझायर कृष्णाक सेव करची मात्र विंगड तांगे लायफाचे कसनय एम ना. ते इंटेन्स डिझायर जावका आमगेलांतूय ते सेव कोर्स डिझायर येवका ते इंटेन्स डिझायर जावका आम्ही त्या गोपीले इमोशन्स अर्थ कोण घेवका. नेक्टर ऑफ डिवोशन रूप गोस्वामीन सांगून दिला तांतू गोपी प्रेम कसं म्हणारी आम्ही कृष्णाक सेव केलं तशी सर्व केलं तशी तागेले ಒಟ್ಟು आमके एक रिलेशन बिल्डअप जाता. चड चड आम्ही सर्व केलं तशी आमकां सर्व करूक आनीक डिझायर आश जाता उत्कंठेत येता. त्या वेळारी आम्ही तागे लागीं वचाक साध्य आसा. फॉर एग्जाम्पल आम्ही नाम जप करताची नाम जप सूर करताची सूर करताना 2 राउंड पुरो म्हूण सांगून 2 राउंडारी मुखार शिताची. आम्ही ते स्टार्टिंग 2 राउंड मागीर थोडे थोडे चड करताची. तशी आम्ही सिन्सियरली जावन केल्यारी भगवंतू आमकां आनीकय करूक अनुकूल करून दिता. तशी आम्ही सेव करूक मुखार शिलारी ते डिझायर वाडून वता. आता इंटेन्स डिझायर आमकां पळयलें आमी गोपी जनाले. तशीची सेकंड पॉइंट गोपीज एक्स्ट्रीमली हंबल तांगेला इतले हंबल हे जगत्यांत कोणेय आशेशनांची तितली हंबल जावन आसता तांणी. आम्ही तांगेल मनांत केन्नाय आम्ही प्युअर नांची तशें जावन आम्ही कृष्णा लोट्टू नांची. आम्ही प्युअर आशिल्ली जाल्यार आम्ही खंडीत कृष्णा लोट्ट आसता आशिल्लींची. तांकां ते नमूने एक गिल्ट आसता. म्हळ्यार आम्ही सिनफुल दाखोवन पापी दाखोवन आम्ही हे भौतीक जगत्यांतू आयिल्लींची. गोविंद विरहे नमे हे आमकां दोनीच की तिनी श्लोकांतू आमकां पळोवच्या मेळटा. तशीची तिन्नीचे पॉइंट कसं म्हळ्यार गोपी जन खंयचेय परिस्थितीरी कसनय त्याग करूक रेडी असता. गोपी जन आम्ही कसनय गोल अचीव करता जाल्यार आम्ही सॅक्रिफायस करता जाता. गोपी गीतेन तांणी सांगताची तुगेल एक कोळला ध्वनीक आम्ही पतिसुतान्वया भ्रातृ बांधवान सगळ्यांक सोडून आम्ही आयिल्लींची म्हूण. पतिसुतान्वया पती सोडले बामणा सोडले सुत चेडवां सोडून आयिल्लींची भ्रातृ भावा सोडून आयिल्लींची बांधव बंधू बांधवां सोडून आयिल्लींची सगळ्यांक सोडून येवच्याक आम्ही रेडी आसाची. जाल्यार आम्ही आलोचन करपाक जाता आम्ही कसं सोडू रेडी आसाची म्हूण सांगून. आमकां तांणी लेखताची आम्ही तांणी सांगताची तू शिवाय आमकां कोणेय ना तुवें स्वीकार करता म्हूण तांणी गोविंद विरहे नमे आनी शून्यायतम जगत सर्वम दिसतांतू. म्हळ्यार तांकां जगत्य शून्य तुच्छ आमकां गोविंदाल विरहान पुणे आमी वांचू येता जाल्यार या जगत्यांत वांचाक साध्य ना म्हूण तांणी लेखताची. तशी चारय पॉइंटांतू लास्टली तांकां केन्नाय एक फिलींग भंय आसता की म्हळ्यार कृष्णाले दाखोवन आमी सेपरेट जाता की म्हूण आमी दूर वता की म्हूण एक तांकां एक केन्नाय भंय. तशें जावन एक चेरडाक हांव दोळ्या येद्र दाखोवन दूर वत की म्हूण भंय आसता पळय ते भंय तसल भंय एक तांकां आसता. कृष्णान आमकां अनेकय एक्सेप्ट करनी नवे कित्याक म्हळ्यार आमी अनेकय ह्या भौतीक जगत्यांतू लोळता आसाची. कृष्णान एक्सेप्ट केले जाल्यार आमी गोलोक वृंदावनांत आसता आशिल्लींची म्हूण तांणी ते एक केन्नाय मनां दवरून कृष्णाले लागीं वचाक सेव करूक तांणी प्रयत्न करता आशिल्लींची. हे आमकां एप्लाय जाता. आतां आमी कृष्णान एक्सेप्ट केले जाल्यार ह्या भौतीक जगत्यांत आमकां येवचे गती नाशिल्ले आनी आमी हांगा आसना आशिल्लींची. हे गोपीले चार सिक्रेट्स एक ड्रॉप आमी फॉलो केल्यार आमी स्पिरिच्युअलिटींतू मुखार वचचे साध्य आसा. चार सिक्रेट फर्स्ट डिझायर टू सर्व कृष्णा, सेकंड हंबल, थर्ड सॅक्रिफायस, फोर्थ तांकां केन्नाय कृष्णा लोटू सेपरेशनाचे भंय. चारी आमी ते मनां दवरून घेतल्यार वय हांव ह्या जगत्यांत आयिल्ली कृष्णाला दाखोवन दूर जाल्ले कितलेय आमी भक्ती केल्यार आमी कृष्णाला दाखोवन दूर आसाची त्या केन्नाय आमी उडकास दवरका. हे गोपीले आमी फॉलो केले म्हूण जाल्यार आमी स्पिरिच्युअलिटींतू एडवान्समेंट करूंक साध्य आसा. आमी गोपीजांक इमिटेट करूनच जाल्यार फॉलो करका. आमगेल सकड आशा आकांक्षा नाश जावका आनी आमकां ह्या जगत्य तुच्छ दिशाक सूर जावका. रथयात्रे वेळार चैतन्य महाप्रभू तांणी जगन्नाथाले एद्राक खुशीर नृत्य करताची. एट द सेम टायम दोळे दाखोवन तांगेले अश्रुधार येता. इते म्हणारी जगन्नाथान अनेकय
म्हाका स्वीकार कर निनमे म्हूण तांकां अनुभव जाता. देवाल दर्शन करतना आमगे दोळे दाखोवनी उद्दां आयल्या री बदल दोळे उद्दाक आमगेले सिन्सियरली आमी दोळे उद्दां काडले म्हूण जाल्यार ते कृष्णा खंडीत अट्रॅक्ट जाता. त्या वेळार शून्यायितम जगत सर्वम जावच्याक साध्य आसा. जाल्यार आमी देवालें दर्शन करतना आमगे दोळे दाखोवनी उद्दां येता जाल्यार आमी ते भौतीक जगत्याचे आमगेले कसं की एक आशे आकांक्षे इडेर फुलफील जायनी म्हूण सांगून आमकां तशी एक बेजारान तूं देवाले दोळ्या उद्दां येता शिवाय देवाल खातीर आमी दोळ्या उद्दां करचें हांवें स्पेशली आमी मस्त उणेची. हे चॅन्टिंगा निमित्त संकीर्तना निमित्त हे गोल आमी अचीव करूंक साध्य आसा. आनी श्रील प्रभुपाद तांणी सांगलां चॅन्टिंग म्हळ्यार तांतू मन इनवॉल्व जायना. चॅन्टिंग करतना आमकां आमगेले जीब आनी आमगेले कान ते दोनी काम करता म्हणून आमी सांगिल्ले आशिल्ले मना वच्चा सोडूनच आमी सांगिल्ले आशिल्ले जिबेन सांगिल्ले आशिल्ले कान्नान आयकुका शिवाय मन तांतू इनवॉल्व जावचे सोडूनच. आनी प्रभुपादान सांगला मिनिमम 16 राउंड केल्यार पुरो म्हूण सांगा न्ही जाल्यार मिनिमम 16 राउंड कोरका म्हूण सांगिल्ले. 16 राउंड मिनिमम कोरका म्हूण सांगिल्ले. तशी आतां आमी पळयताची आमगेले देवा कपटांतू श्रील प्रभुपादाल फोटो आसा तांगे लागीं भक्ती सिद्धांत सरस्वती तांणी मागीर गौर किशोरदास बाबाजी तांणी मागीर भक्ती विनोद ठाकूर तांणी मागीर जगन्नाथ दास बाबाजी तांणी तांगेले पुरो फोटो पळयताची. तांगेले हातांत सकडालान ते कॉमन कसं बीड बॅग कितें म्हळ्यार साधक अवस्थेर दाखोवन सिद्ध अवस्थेर तांय आमकां पावोवचें मागीर थंय दाखोवन आमकां देवाले प्रेम पावोवचें. बरी आमगेले नाम जप मात्र कितें म्हळ्यार आतां प्रिचींग करताची प्रचार करताची बुक डिस्ट्रिब्युशन करताची तें पुरो आमी करचें. आमगेले नाम जप इम्प्रुवमेंट जावका म्हूण शिवाय नाम जप केल्या निमित्त तें इम्प्रुवमेंट जावच न्ही. तें केलें ताका एका एक संबंध आसा जाल्यार तें पुरो करचें. आमकां नाम जपा वयरी फोकस करका ताजे वयर रूच येवका त्या खातीर आमी तें पुरो करचें. अल्टिमेट आमगेले नाम जप आसूं. साधारण आमी पळयत जाल्यार दास साहित्यांतूय एक शून्यायितम जगत सर्वम आमकां पळोवचा मेळटा. तें कनकदासांनी एक पद सांगिल्लें आसा ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ. तो ಕನಕದಾಸು देवालागी निमगितस प्रश्न करतस ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ हरी निन्न चरणಗಳ तुगेले चरण सोणू म्हाका वांचा साध्यस्वे. हे जगत इतली कठीण आस म्हाका तुगेले चरण सोण वांचा साध्य ना म्हणून कनकदास तांकां सांगताची. बरिदे मातेकिन्नो अरितु पेळुवेनಯ್ಯ. आतां उलोच कसं लायक ಗೊತ್ತಸನು तुगेला निमगितस तुका सोणू म्हाका वांचा साध्यस्वे हे जगत्यांत म्हळ्यार तांकां तें जगत्य शून्यायितम तुच्छ जावन दिसता. त्या तांतू पदांतू तांणी सांगताची ताई ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು. कोण केलेलें हें कोणी सांगू येत की अनम्यूट कोण सांगू येत की ताई ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು. हें ध्रुवान सांगिल्लें. ध्रुवान एक औसुले सांगिल खातीर देवाल्या वस्तू देवाल कृप घे म्हूण सांगिल कशी औस बापसो सोणू ते 4-5 वर्सां चेडू देवाल प्रीती संपादन करचे खातीर रान्ना वता. दायादी बंधुಗಳ बिडलू ಬಹುದು. हें कोण केलेलें दायादी बंधू तांणी सोण आशिल्लो कोणाक अर्जुनान केलेलें. बरी एक कृष्णाल उतरारी तागेल प्रीती संपादन करचे खातीर ताणें दायादी बंदूक तांणी ताका हें करूंक युद्ध करूंक तो रेडी जालो. तशीच रायता मुनिदरे राज्ಯವನೆ ಬಿಡಬಹುದು. आमगे रायान कोपल्यारी आमी राज्य सोण वचूका. कोण केलेलें विभीषणान केलेलें. विभीषणान रामचंद्राले प्रीती संपादन करचे खातीर तो तागे स्ವಂತ अण्णाक सोणू ते राज्य सोणू तो रामचंद्रालोटू रान्ना आसता. तशीच विभीषण
म्हळ्यार तांकां ते भगवंताले चरण कमल सोडून तांकां हे तुच्छ जावन अशी जगत्यांतू वांचाक नाशिल्ले. तशी मुखार सुन कनकदास सांगताची ಒಡಲು ಹಸಿಯಲು ಅನ್ನ ಇಲ್ಲದಲೆ ಇರಬಹುದು. या कोण केलेले पोट्टा नत्तिले देवाल खातीर ताण दीस काडले. कोणे? लक्ष्मणान अन्न आहार नत्तिले, निद्रे नत्तिले. ताणे 14 वर्ष ताई भगवंता प्रीती अर्थ ताणे दीस काडलेले आसा. ताका राज्यांत हांगा अयोध्या राबून सूख भोगू येत आशिल्ले जाल्यार तें ताका तुच्छ जावन दिसता. विरहांतू हे भगवंता लोटू आसता म्हाका हे जगत ती नाका म्हूण सांगून रान्ना वता तो. 14 वर्ष ताणे अन्न आहार नत्तिले दीस काडले. तशीची ಪಡೆದ ಕ್ಷೇತ್ರವ ಬಿಟ್ಟು ತೊಲಗಬಹುದು. कोण केलेले ತೊರೆದ ताका मेळ्ळेले क्षेत्र सोण तो चमकलो. कोण? भरत महाराज, रामचंद्राल भाव. ताका इतली होड अयोध्या, इतली होड साम्राज्य ताका अशी मेळ्ळे जाल्यार भगवंताल प्रीती खातीर तो एक साधारण संन्यासी रुपारी तो ते राबता तागेले रामचंद्राले पादुकी घेवन. इत्याक म्हाका देवाल शिवाय भगवंताल शिवाय म्हाका हे जगत ती नाका. तागेले ओटू आसता म्हूण सांगून तागेले ओटू आसतानातल्या म्हाका हे जगत ती नाका, म्हाका हे साम्राज्य नाका म्हूण सांगून तो मुखार ते राबता तो राज्य सोडून. तशीची मुखारी ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅಂತೂ ತಾನಿ ಸಂಗ್ತಾಚಿ ಮಡದಿ ಮಕ್ಕಳನ್ನೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿಸಿಯೇ ಬಿಡಬಹುದು. ಯಾಕೆ ಕೋಣ ಕೇಳಲೆ ಬಾಯಲ್ ಚರಡುವ ಸೊಳ್ಳಲೆ ವಾಲ್ಮೀಕಿ ಮಹಾರಾಜ ವಾಲ್ಮೀಕಿ ಮಹರ್ಷಿನ वाल्मीकि महर्षी तांणी या डाकू जावन आसताची जाल्यार नारद महर्षीले एक उतरांत तू देवाले नामस्मरण करी देवा या करी म्हळ्याक तांणी सगळेची तांगेले अशी संपादना पुरा सोणू मडदी मಕ್ಕಳು ಬಾಯಲ್ ಚರಡುವ सोणू तांणी मुखार चमकलींची. तांणी तशी केल्ले निमित्ती आजी तांणी एक वाल्मीकि महर्षी म्हणून प्रसिद्ध जावन आसाची. ಪ್ರಾಣವನು ಪರರು ಬೇಡಿದರೆತ್ತಿ ಕೊಡಬಹುದು. कोणे निमगिला रे आमगे प्राण ताय दिवेत हे कोण केलेले? ददिती महर्षीन. इंद्रान हाका वृत्रासुरा मार्ची खातीर तागेले ददीची महर्षीला वचून निमगिता तू अशी केल्ले म्हूण जाल्यार तू विष्णू प्रीती जल काम करता म्हूण सांगून तो हेकड तेकड पळयना. विष्णू प्रीती जल काम कर जाल्यार हांव करता म्हूण सांगून तो तागेले प्राण म्हळ्यार तागेले वज्रायुध कोरच्याक तागेले बोन ताय कांडित्तो. तशी मानदली मनव तग्गिसलुಬಹುದು. कोण केलेले हे द्रौपदीन केलेले. द्रौपदी तिका या करतना दुशासनान त्या वेळार ती एक हात दवरून देवाला मागता म्हाका रक्षण करी म्हूण सांगून जाल्यार त्या वेळार तिका एक आश आसता मिगेल बामणात पांच जण बामणांतू पतिಗಳ ಇವರಿದ್ದರೇನು तांणी 5 जण आसल्यार तिका त्या वेळार हेल्प येनाची. त्या तिका मना वता आनी 2 हात सोडून मान गेल्यार होडना हांव देवा लागीं मागता म्हूण सांगून ती शरणागत वता. तशी दास साहित्यांताय आमकां हे पळोवचा मेळटा. मुखारी या पुरात आमी कंचांत आमी पळोवचा मेळटा म्हणून आयकले. तशी या शून्यायतम जगत सर्वम गोविंद विरहेन मे हे वाक्य आमगे जीवनांत आमी हाडू साध्यस्व तें पळया. आतां आमी म्हळ्यार हांव कृष्णाल अहैतुकी कृपा आमगेले जीवनाचे गोल जावका ताका आमगेल्यांतू कन्सिस्टन्सी म्हळ्यार एक स्थिरते सुका आमी कृष्णाले प्रीती अर्थ काम करताची त्यांची आमगेले लायफाचे गोल म्हूण लेखून आमगेले स्थिरते कन्सिस्टन्सी आमगेले मेन क्वालिटी जावन सुका. महाप्रभू दिले तसले महामंत्र आमी 1 दीस न्हय 2 दीस न्हय 3 दीस न्हय तशी वर्स कटल्यान कसनी अहैतुकी जावन कसनी कारण नातिले कसनी आश नाशिले नाशी आमी ते केल्ले म्हूण जाल्यार आमगेले ते सेवा आमी तशी केल्यार परमात्माले सेव केल्यार आमगे सिन्सियरिटी आनी कन्सिस्टन्सी पळोवन आमगेले वैरी देव मर्सी दाखयता. आमी ते
आम्ही चॅन्ट केलेल्या निमित्ती म्हळ्यार आम्ही मस्त जप तशी मस्त मस्त केलेल्या निमित्ती आमकां कसं फल म्हळ्यार आमकां अनेके जप कोरया म्हणून दिसता त्यांची आमगेले फल स्पिरिच्युअलिटीन तो एडवान्समेंट आमगेले कशी परफेक्शन असू का म्हणून आमी पळया. आता एक साधारण एक साधारण सान मुई असता ती माउंट एव्हरेस्ट कसं म्हणू कळतवे ना नवे तशीची मेगेल तसल एक साधारण भक्ताक भक्ती प्रेम भक्ती कसन म्हणू अनुभव करूक साध्य ना. शुद्ध भक्ती म्हणारी कसल म्हणू कोळूक साध्य ना. आम्ही आमगेल नमुनारी एक साधारण नमुनारी भक्ती करताची या जगत्यांत जाल्यार कृष्ण भावनामृतांत आमकां श्रील प्रभुपादांनी फर्स्ट स्टेप कसं दिला 4 नियम पालन कोरका फर्स्टाक आम्ही 4 नियम पालन कोरका आणि जप कोरूका सूर कोरका आणि भक्ताले संग कोरका त्या फर्स्ट स्टेप. मागीर सेकंड स्टेप ते दो आम्ही जप करचे शिले आम्ही प्रभुपादांनी सांगला मिनिमम 16 राउंड जप करचे आणि ह्या सकडे कोरूक अनफेवरेबल जावन आशिल्ले आम्ही रिजेक्ट कोरका. आता जप कोरका जाल्यार आमकां कसं की अनफेवरेबल जावन कसं की एक विषय असता ते कसं म्हळ्यार आमगे स्वभाव जो हॅबिट आहार विहार आता टीव्ही पळोवचे हॅबिट असता व्हॉट्सॲप मागीर गॉसिप इंटरनेट हाची वयरी आशिल्ले अटॅचमेंटा निमित्त आमकां भक्ती करूक डिस्टर्ब जाता. त्या देखून आम्ही त्या पुरा अवॉइड करून टेम्पल देवस्थाना वचचे शास्त्र वाचूचे सिन्सियरली जप करचे केल्यार आम्ही खंडीत इम्प्रूव जावच्याक साध्य आसा. थर्ड स्टेप कसं म्हळ्यार भक्तां संग करचे ते तशी केल्ले निमित्त आमकां पळोवच्या मेळटा की आमगेल्यांतू कसं की एक व्यत्यास आसा म्हणून आणि आम्ही सिरियसली शास्त्र वाचूच्याक सूर करताची इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार आमगेले हरिनामांतू म्हळ्यार जप करच्यांतू आमकां अनिके फोकस करया म्हणून दिसता. नेक्स्ट थर्ड स्टेप आम्ही हांगा पावताची म्हळ्यार आमकां थोडेचे हरिनामांतू जपांतू रूच येता आणि फोर्थ स्टेप करता कसं म्हळ्यार रूच येतना आदव श्रद्धा साधुसंग भजन क्रिया हे पुरा आम्ही सिन्सियरली सिरियसली स्टार्ट केल्ले म्हण जाल्यार फोर्थ स्टेप अनर्थ निवृत्ती. ह्या प्रोसेस सकडा पशी मस्त कष्ट लॉंग पिरियड घेवची तसल प्रोसेस. आम्ही एक स्टँडर्डारी आमगे साधन केल्यार आमगेल भितर आशिल्ले वासना गुण अवगुण पुरा त्या भायर येता. आमगेले गुण अवगुण भायर येतना आमकां दिसता इतली काळ हांव म्हूण एक लेबल घालून भोंवत आशिल्ली हांव ह्यांची वे हांव इतली सामान्य वे हांव इतली अज्ञानी वे मेगेल्यान इतली लस्टस वे मेगेल्यान तो हांव कोपू तापू करची जायज वे हें पुरा आमकां मना येता. आमगेल वीकनेस आमगेल गुण अवगुण पुरा आमकां तें भक्तीक डिस्टर्ब करता. कृष्ण प्रज्ञे आमगेल्या जागृत जाले तशी हे लॉंग प्रोसेस आमकां हेल्प करता आमी मुखार वचाक. त्या वेळार आमी आमगेले होमवर्क प्रभुपादांनी दिलेले आशिल्ले होमवर्क कसं म्हळ्यार जप करचे ग्रंथ म्हळ्यार स्क्रिप्चर्स वाचूचे एसोसिएशन करचे ते आमी सम करना म्हण जाल्यार आमी ते आमगेले अवगुण भायर न्हू पळयतना ते करना म्हण जाल्यार माय आमगेले वयरी खंडीत अटॅक करता. ह्या वेळार आमी सिन्सियर नासल्यार आमगेल फॉल्स इगो निमित्त आमी आमगेल अवगुण नोटीस करनाशी आमगे स्वभाव आमी चेंज करूं वचना जाल्यार आमगेल्यांत गुण अवगुण आसा म्हूण गोतसून आमगे स्वभाव आमी चेंज करूं वचना जाल्यार मुखार आमगेल एडवान्समेंट साध्य ना. मागीर आमी थंयची स्टक जाताची. जाल्यार एक सिन्सियर भक्तू तागेले अवगुण रेकग्नायज करून ताका फायट दिता ना म्हाका चेंज जावका परमात्माले प्रीती कशीपूण कोण संपादन कोरका म्हूण लेखता. त्या वेळार तागे लायफांतू टेस्ट स्टार्ट जाता. आमगेल्यांतू कितले कमिटमेंट आसा म्हणून आनी आमी कितले आमगे स्पिरिच्युअल लायफांतू डीप आसाची म्हणून आमगे लायफांतू एक कसं टेस्ट स्टार्ट जाता. ते भगवंताले एक श्लोकू आसा दांचे अध्यायाचे दांची स्कंदाचे भागवतमाचे दांती स्कंदाचे
80 अध्यायाचे 8 श्लोक म्हाका समज ना ते तांतू भगवंत सांगता म्हाका कोणाक अनुग्रह कोरका जाल्यार म्हळ्यार ह्याच परिस्थितीर भगवंत आमकां टेस्ट दिता ताका आमगेले अनुग्रह कोरका जाल्यार सुरेख हांव आमगेले भक्ताले आशिल्ले धन म्हळ्यार दुड्डू संपत्त पुरा तांडून घेता ते दुड्डू संपत्त तांडून घेतले म्हण जाल्यार तागेले दाखून तागे स्वजन बंधू बांधव पुरा दूर जाताची तेदना ताका कसले उपाय ना म्हाका शरण जावका ताणें त्या वेळार तो तागे प्रयत्नान म्हाका शरण जाता म्हणून भगवंत ते श्लोकांतू तांणी म्हळेले आसा त्या वेळार हेची आमगेले अनर्थ निवृत्ती जावची स्टेज हे आमकां सुदारण करचे प्रोसेस भगवंताल दयेन आनी आमगेले एफर्टान निमित्त आमकां ते हायर स्टेज येवचे साध्य आसा परम दृष्ट्वा निवर्तते ते आमकां एक जन्मांतू साध्य जायना जाल्यार केलो जनांक जन्म जन्मांतरां दाखून तांणी ते अनर्थ निवृत्तींतू प्रयत्न केले निमित्त एक जन्मांतू साध्य जावच्याक साध्य जाल्यार अनेक जन्मांतरांनी ते साध्य जाता ह्या स्टेजार दाखून आमी पास जाल्यार अनर्थ निवृत्ती दाखून पास जाल्यार परमात्मा आमकां निश्ट दिता आमगेले अनर्थ निवृत्ती पूर्ण जावन क्लियर जायना जाल्यार त्या निश्ठे आनी तागेले त्या फेथा निमित्त आमगेलांतू एक स्ट्रॉंग कन्विक्शन येता तेदन आमकां मनावत्ती की मेगेले अनर्था निमित्त फॉल्स इगो निमित्त हांव कितली जन्म हांतू जन्मा दाखून भोगतो आशिल्ली म्हूण कितली जन्मा दाखून हांव भोगले हांव मेगेल अनर्थाचे स्लेव जावन आशिल्ली म्हणून आमकां कळटा ते निश्ठा दृढ जातना म्हाका मनावत्ता की हे भौतिक जगत्य म्हाका सांगिल्ले नाही ते तुच्छ जगत्य म्हाका सांगिल्ले नाही हांव कृष्णाले प्रीती संपादन करची खातीर ह्या भौतिक जगत्यांत आयिल्ली कृष्ण प्रज्ञेची मेगेल जीवन म्हूण हांव ह्या भौतिक जगतांत आयिल्ली म्हाका सुदारण करची खातीर शिवाय एन्जॉय करची खातीर नाही ह्या सकट भौतिक जगत्य भ्रम आहे म्हणून म्हाका कळटा निष्ठा परिपक्व जातना फायनली रुची भाव आणि प्रेम आमकां त्या स्टँडर्ड मेळूक साध्य जाता श्री रूप गोस्वामी तांणी नेक्टर ऑफ डिवोशनान सांगल्या वरी ह्या स्टँडर्डांतू भक्तू सिरियस जावन कृष्ण भावनामृतांतू आसता म्हणून कृष्णूची मेगेल सर्वस्व हांव तागेल खातीर कसनय त्याग करूं रेडी आसा म्हूण जाता आमगे लायफांत तितले एक स्थिरत येता भक्तू कृष्णाक प्रसन्न करची खातीर कसनय करता ह्या भाव आनी ह्या प्रेमाचे स्टँडर्ड असल एक भाव बदल जावन एक भक्ताल आयले म्हण जाल्यार तो खंडीत कृष्णा चरणारविंद वचून चरणा वचून पावच्या साध्यत आसा त्या वेळार ते साधकाक त्या भक्ताक ते सिद्धावस्थेरी तागे लायफ स्टाईल कशी असता की म्हणारी शून्यायतम जगत सर्वम गोविंद विरहेन मे गोविंदाल विरहार बिनी हांव जीवन काडटलो जाल्यार ह्या जगत्यान म्हाका वांचाक साध्य जायना म्हळ्यार ह्या जगत्या वटू वांचा साध्य जायना म्हळ्यार तो डिटॅचमेंटारी जीवन काडता अटॅच जावन तो जगत्या वटू अटॅच जावच्या वचना कसो आसल्यार डिटॅच जावन तागेले कर्तव्य करता पवर पोजिशन स्टेटस कसल्याकय तागेले व्हॅल्यू आसना तागे लायफांतू हे जगत्य तुच्छ आणि कृष्णूची मेगेलो सर्वस्व म्हणून ताका मनावता तशी असतना दिस इज द परफेक्शन ऑफ लायफ रेडी टू गिव्ह अप एनीथिंग फॉर कृष्णा ह्याचे आमगेले एक साधकाक आमगे लायफाचे गोल जावन आसुका त्या कितलेय जन्मांतर जावो खंडित भगवंताल ते भगवत तागेल हॉड ते वैभव आमी मना कोण घेवन आमी साधारण भक्त जाल्यार तो खंडीत आमकां सोडून घालना म्हूण सांगून त्या निश्टेर आमी मुखार गेल्ले म्हण जाल्यार खंडीत आमकां तो सोडून घालना ह्या सब्जेक्टान तू हे टॉपिक मस्त एक महासागर असल्या वरी कितलेय सांगल्यार आमकां पावना ह्या सागराचे एक सान एक मुष्टी मेगेले एक अमृत हांव हांगा प्रस्तुत करूंक देवाल दयेन प्रयत्न केला ह्या बरीची कसन म्हळ्यार मिगेल कसनय ना अंतू परंपरा दाखून आयिल गुरुले तांगेले एक कसं की एक ऐकलेलं आशिल्लें हांव एक पोस्टमॅन जावन तुमगेले एद्राक प्रस्तुत केलेलें आसा कसनय चूक आसल्यार म्हाका क्षम करका
आणि करेक्शन करून तुम्ही सगळ्यांनी आशीर्वाद कोरका. त्वदीय वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पये तेन त्वदंग्रि कमले रतिमे च शाश्वती अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष जनार्दन. कायेन वाचा मनसेन्द्रिये वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. श्रीमद् देसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की जय. श्रील गुरु महाराज की जय. हरे कृष्णा. हरी बोल माताजी. भारी चंदकन तुम्ही एक्सप्लेन केला. पूरा जन लाईक जाऊन अर्थ जला म्हणाव लेखतस. कोणाके कसले क्वेश्चन असल्यार तुम्ही निमगू येत माताजी कत्त तुम्ही अनम्यूट करेत जो चॅट बॉक्स वर घालेत. कोणाके कसले क्वेश्चन असवा. हरे कृष्ण माताजी. कोणाके कसले क्वेश्चन ना म्हण लेखता. हरे कृष्ण माताजी. म्हाका एक क्वेश्चन आसा. हा माताजी निमल्या. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. हाचे आन्सर माताजीले तोंडान म्हाका आयकूंक म्हणून आसा. म्हाका थोडे थोडे गुत आसा बट माताजी मिगेलो पशी लायक एक्सप्लेन करत म्हणून खातीर हांव माताजी लागे निमिता आसा. माताजी कसं म्हळ्यार साधारण इस्कॉन येवच्याक पुरा जन आमचे गेले जो विंगड बेंगलोर हांव पळयला कन्नड जन आनी सकड येवच्या भिताचे मेन रिजन कसं तांकां सगळं भक्ती ह्या ते पुरो सकड लायक करताचे. बट मेन रिस्ट्रिक्शन ऑफ फूड अशें लागता की फाल्यां आमगेले हात पाय पडल्यार आमकां कोरू जायना तिल वळार आमी ते पियावलो सुनातील रांदप देवाक नैवेद्य केलेलं रांदप आमकां मेळना तेन्ना आमी कसलाक आमी दिक्ष घेवका आमी हे म्हणून ह्या म्हळ्यार एक डाऊट साधारण जनाक आसा. ह्या कशी आमी तांगेले भंय कशी ह्या करता. आतां म्हाकाय आशा पडू जाल्यार हांव लेखता कसो न्ही खंडीत म्हाका कृष्ण म्हाका ताजे अरेंजमेंट करता. हांव भिना कशें जाता पळया म्हणाल्या म्हाका धैर्य आसा. सो हांव घेतला जाल्यार तांकां करेक्ट आन्सर सांगता तुमी. ते हरे कृष्ण माताजी. म्हाका मस्त गोत ना त्या विषयी जाल्यार म्हाका आमगेले शिक्षा गुरून सांगिल तशी तांणी सांगिला हांव एक फावटी आयकलेली. तसर जनांक आमी कशी इम्प्रेस करची म्हळ्यार तांकां फर्स्ट तांणी हांगा कृष्ण भावनामृतान देतना आमी तांकां फूड रिस्ट्रिक्शनाचे विशय जो विंगड खंयचेय विशय मस्त एक फोर्स करून नज म्हळ्यार करूं जायना जाल्यार नज कित्याक म्हळ्यार तांकां एक फावटी रुची येवची ते आमी राखू का ते आपापीची एक चेडणाक रूच आयल्यार ते सोडना ते मागीर आवसूल पाय सोडना ताका कितलेय तूं खेळचे सामान दी कसनय दी तो मागीर कसनय ते सोडूक रेडी असता. तशी तांणी कितलेय वर्ष जाल्यार होडना तांणी ते खावोची जाल्यार थोडे खाता एक आमी कसनय सांगू जाल्यार तुमी आजी ते करता जाल्यार तुमी ते करची खावची पोडी कराची एक विष्णू सहस्रनाम म्हणटा जाल्यार तुमी ते खावची फुडें सकाळी उठा न्हू न्हांव न्हू ते म्हणाची एक ते जप कराची. तशें म्हूण आमी एक तांकां एक हें दिवका शिवाय म्हळ्यार एक गॉड दिवका शिवाय आमी फर्स्टाक तांकां फोर्स केल्यार तांणी त्यांची श्रेष्ठ ह्या नाही म्हूण लेखता तांकां सुरेख आमी म्हाका दिसची तशी आमी तांकां सुरेख तो रुची हाडोवका हाडय तर मागीर आपापीची ते देव तांगेल्यांतू परिवर्तना तो देव हाडयता. इता म्हळ्यार ते श्रद्धे आयले म्हूण जाल्यार खंडीत तांणी ते देवाल हातात खंयची करून वचाक साध्य जायना. आतां आमगे लायफा जाल्यार आमी तशी आयलींची कितकी वर्स आमी स्ट्रगल केले तशी एक एक जीव आत्माक एक एक टायम म्हूण आसा. ते टायम येतना तूं करी तूं कोणीय करनाशी रावची ते तो जीव आत्मा खंयचीच तागे सुತ್ತमुತ್ತ धा जण नॉन व्हेज खातले आसल्यार तो उठा न्हू भायर येता. तशें आसतना आमी ते देवाल वयर विश्वास दवरून तांकां गायड कोल्ले म्हण जाल्यार तांणी वयर येवच्याक साध्य आसा. इता म्हळ्यार आमगेले अंतू सत्संगांतू आमगेले शिक्षा गुरून तशी आमगे मस्त जनांक तशी तांणी वयर हाडलेले आसा.
तांगेल घरांतू तांणी सांगता तुम्ही नॉन व्हेज कोण तुमगेल बामणा वाडल्यारी होडना तुम्ही निश्टेरी देवाल करायची तुम्ही देवाला माग्याची म्हाका तुगेल सेव करूक अनुकूल कोण दी म्हाका तुगेल प्रीती दी म्हण तुम्ही माग्याची तेन्ना तुमगेले ह्या वाटय तुमकां तो क्लियर करता वता तांच्या विशयार कसं येना इतले म्हणारी आम्ही तसले पక్కనే आमकां तसले सराउंडिंग्स असं म्हण जाल्यार त्या भक्ताक तो कृष्ण भावनामृतांत येऊ का म्हणून आश असले म्हण जाल्यार तांगेल ते श्रद्धा असे म्हण जाल्यार तेन्ना आमगेल गुरु महाराजान कसं मिगेल गुरु महाराजान कसं म्हणारी कसं नाही नाका तांकां गोत्तसकी गोत नाशी की तांगेले फुड्डांतू प्रसाद दियाची प्रसाद दिला निमित्ती तांकां तांणी चेंज जाता की ना की जाल्यार तुमकां करूक तांणी कसं नाही म्हणणारी अडचण करण्याची तशें जावन आमगेल गुरु महाराज म्हणटा जी एक उद्दा जाल्यार देवा दवर न्हू ते कोण आमगे सुತ್ತमुत्त आसता तांकां दिल्यार तांणी एक ना एक दीस आमगे श्रद्धे खातीर देव खंडीत तांकां चेंज करता त्यामुळे आमगेले गुरु महाराजांनी आमगेले शिक्षा करून म्हाका सांगितलं तसले विषय मागीर विंगडालो अभिप्राय विंगड म्हणणारे शब्द ना माताजी कसं म्हणारी आम्ही हांतू मुखार वता आमगेले ते श्रद्धे स्ट्रॉंग जाता आता म्हाका गेला तशें मिगेल घरकड परिस्थिती म्हळ्यार कोणय कृष्ण भक्त या कोणय जप करना जाल्यार म्हाका सपोर्ट करता जाल्यार म्हाका धैर्य आसली म्हाका खंडीत देव म्हाका सोण घाला म्हणाल म्हाका ते मिगेल श्रद्धेशील मी म्हाका भयना गुरु जयप्रताप महाराजाले एक प्रश्नोत्तरांतू एक आयकलेली कसं म्हळ्यार एकलो सांगता कसं म्हळ्यार हांव ऑफिसा वतना मिगेल उद्दाक विंगड जन पुरा पित्ताची हांव म्हाका तांगेल उश्टी म्हाका पिवचे जायना हांव कसं करचें म्हणून ताका जयप्रताप महाराज कितले गुरु महाराजाले हें म्हळ्यार तो सांगता जयप्रताप सांगता तूं देवाक दवर नैवेद्य करून ते उद्दाक 2 बाटली भरी एक बाटली तुका दवरी एक बाटली तांकां दी पिवच्याका तशी पुणे तांकां कृष्ण भक्ती येवो म्हणून गुरु महाराजान सांगिल्लेच तुम्ही आजी ते उत्तर सांगल्या मस्त धन्यवाद माताजी हरे कृष्ण थँक्यू ह्या जन्मान येणार तरी त्या प्रसाद खेळल्या निमित्त खंडित नेक्स्ट जन्मान पुणीत आमगेल ते प्रसाद खेळल्या निमित्त खंडित येत म्हणाली मगेल विश्वास खंडित आमगेले कोणे घरांतून करना तरी ह्या जन्मान तांणी जायनीची म्हण आम्ही पश्चाताप पळोवचा ना खंडित नेक्स्ट जन्मान तो आमगेल निमित्त तांकां कसं नाही कान्ना वचून आसता कसं नाही खावन आसताची खंडित तांणी कृष्णाल पाया म्हणा खंडित वताची वय थँक्यू माताजी हरे कृष्ण बारी लायक क्वेश्चन मस्त धन्यवाद हरे कृष्णा धन्यवाद मथुरा माताजी एव्हरी सेशन आणि तुम्ही क्वेश्चन नेमून आमगेल फॅक्ट्स इम्प्रूव करतासची आमकां पुरा नवे इन्फॉर्मेशन तुम्ही एव्हरी एंड ऑफ द क्लास पळय तुमगेला लायक तुम्ही आमकां गाईड करतासची थँक्यू मथुरा माताजी तुमकांय रुक्मिणी प्रिया माताजी तुमकांय धन्यवाद तुम्ही आज आमकां बारी चंद करून श्लोका सांगून दिलेलो आसा कशी विरह या आशिल्ल्या विरह देवाला तुलन विरह जलल विषय तुम्ही बारी चंद करून सांगल्या तशीची साधना स्टेजार असताना भक्ताल्या मस्त पण मूड असताना करूक ते बियॉन्ड द मूड वचून आम्ही कशी भक्ती करतात आम्ही पुरा नवे शांत भितरी आमकां एक पण दिसता वॉड ना इतले केला पुरो म्हणून बट तुम्ही सांगले त्या आम्ही त्या स्टेजा तुलन भायर वचूक तेदन मात्र कृष्ण प्रेमा या जावचे म्हणून विषय तुम्ही सांगिल्लो आसा तशीची राधा राणी विषय तुम्ही शून्यायतम जगत सर्वेम गोविंदे विरहे मे तांतू भितर तुम्ही मस्त विरहे नमे तांतू भितरी तुम्ही मस्त पुरा एक्झाम्पल्स दिल्या मस्त ग्रंथाच विषय सांगिल्लो आसा राधा राणीक निमगितना सपरेशन जाय की अटॅचमेंट जाय म्हणतात सपरेशन जाय इतक म्हळ्यार सपरेशन असेल तर पुरा कडे कृष्ण दिसता आता आमच्या घरा कोणे ना जाल्यार तांणी कसं पुरा केला पळय ते आमकां दिसताची बट आशिल तेन्ना तांणी मात्र दिसता तशीची देव आमकां दिसतना कृष्ण एदरा आसतना कृष्ण मात्र दिसता कृष्ण ना जाल्यार ओ कृष्ण या करतशिलो त्या करतशिलो तशी ती गेल्या विरह तुम्ही आमकां चंदकन एक्सप्लेन केला तशी भागवत मानतू नारद महर्षील काणी जावो आणि परीक्षित महाराजाला कहाणी सांगल्या व्रजवासी तांगेल कशी त्यांनी कालिया मर्दना वेळार तांकां कशी विरह वेदन जलल तशीची गोपिका तांगेल्या तुम्ही विषय सांगोलस मथुरा सोण वतना येत्ता म्हणल खातीर तांणी तांगेल जीव सोणातील राखून बैशिल्यांची कृष्णाक म्हणल्या तुम्ही बारी चंदकन एक्सप्लेन केलं माताजी आमकां पुरा त्या एक स्टोरी ऐकतना खुशी जाला तशीची गोपीचे 4 विषय तुम्ही सांगितला हांव अशी जस्ट लास्ट रिकॉल करता गोपी मला सिक्रेट आणि 4 सिक्रेट्स कसं म्हळारी फर्स्ट ओनली डिझायर कृष्ण सेवे करचे दोन्हीचे एक्स्ट्रीम हंबल गोपीज आम्ही पुरा तांगेलावरीची भाव असू काम काय म्हणल्या दोन्हीची कसले त्याग करूक त्यांनी रेडी असायची देवाल खातीर
नेक्स्ट कसं म्हळारी कृष्ण तंगेल तुलन तंका काही कृष्ण आमक सोड वत्त की म्हणाल एक भय्य त्या भय्यान त्यांनी भक्ती करच्या म्हणतात तुला एक चूर आम्ही केला री आम्ही कृष्ण भावामृतांत मुखार वच्चाक यस साध्य असं म्हणाल तुम्ही सांगेल असं हरे कृष्ण माताजी भारी भारी चंदकन तुम्ही एक्सप्लेन केला हरी बोल तर ಸ್ವಲ್ಪ अनाउन्समेंट्स असं हरे कृष्ण पराक पंचतत्वान तुला श्रीनिवास पंडित ग्लोरीज असं त्या परा 25 ताक असं पुरा जणांना अटेंड करता तशीची 26 ताक डेमन्स इन वृंदावन तंत भितरी ब्रह्म विमोहन लीला सांगू का लास्ट टाइम विश्वरूप प्रभुजीन सांगताना आमका सांगितलं ताजे विषय नेक्स्ट टाइम सांगता म्हणाल्या त्यांनी आमका परा सांगू येत सची तशी हिज ग्रेस डॉक्टर विश्वरूप प्रभुजी यांनी आमका परा सॅटर्डे येत असं पुरा जणांना अटेंड जाव का त्या क्लास विश्वरूप प्रभुजी इज डिसिपल ऑफ हिज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराज या सेशनाक अँकर जावनो हर ग्रेस सरस्वती गंधर्विका माताजी येत सची आणि 28 एकादशी तुमका पुरा जना गोतसल्यावरी संपूर्ण भागवत पुराण भगवद्गीता पारायण असता सो तुम्ही पुरा जणांना नाव देऊ का माया माताजीन ऑलरेडी ग्रुप घालू सुरू केला तशी कोणा पुरा इंटरेस्ट असं तुम्ही कंची स्लॉट जाय म्हणाल्या माया माताजीक मेसेज करेत माया नायक म्हणून नंबर असं तुम्ही अंतुलन व्हॉट्सअपवर करेत सो आणि कसले ना जला प्रभुजी आणि कसले असवा ना जला राम नरसिंह प्रणाम सांगून आम्ही एंड करे आजीचे Thank you very much. Hari Bol. एंड करचवा प्रभुजी हरे कृष्णा वही थैंक यू नरसिंह प्रणाम सांगतात श्री नरसिंह जय जय नरसिंह देव प्रह्लादेश जय पद्म मुख पद्म भृंगम उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युर्मृत्युं नमाम्यहम् नमस्ते नरसिंहाय नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिनी हिरण्यकशिपुवृक्षः शीलटङ्कानकालाय इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यामि ततो नरसिंहा बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहदिं श्रवणं प्रपदे तव करकमलवरे नाका अद्भुत शृङ्गम् दलित हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गम् केशवधृता नरहरिरूप जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज निताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव भक्त विघ्न विनाशक नरसिंह भगवान की जय भक्त शिरोमणि प्रह्लाद महाराज की जय आज हांव सांगिल्लें कसले चूक आसल्यारी पुरो जनां लक्ष मागता पुरो जनां मना घालून घेवका
तशीच आयची आमी सेशन एंड करया वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री प्रभुपाद की हरे जय. कृष्णा. सगळ्यांक आज क्लास अटेंड केलेला धन्यवाद सांगता सर. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण.